अध्यायी 44 जुजेचो गोबळो. जुजेन आपल्या कारभाऱ्याक सांगलें, त्या मनशांच्या चिलांनी तांकां व्हरूंक तांकता तितली धान्य भर आनी हरएकल्याचो दुडू ताच्या चिलांत वयर घाल. म्हजो रुपयाचो गोबळो निमाण्या भावाच्या चिलांत ताणें धान्य मोलाक घेवंक दिल्ल्या दुडवासोवें घाल. कारभाऱ्यान जुजेन सांगिल्ले प्रमाणें केलें. सकाळीं उजवाडतच त्या मनशांक तांच्या गाडवासोवें धाडलें. शहरांत थोडीच वाट ते समकालें मात्र आनी जुजेन आपल्या कारभाऱ्याक सांगलें, आतांच त्या मनशांची पाट धरून वच आनी ते मेळटच तांचे लागीं विचार, बऱ्याक वायट कित्याक तुमी पाटी दिलें? म्हज्या धन्याचो रुपयाचो गोबळो तुमी कित्याक चोरलो? ह्या गोबळ्यांतलें तो पियेता आनी ज्योतिशा खातीर तो वापरता, देखून व्हड एक अपराध तुमी केला. कारभाऱ्यान तांची पाट धरतच हीं उतरां ताणें तांकां सांगलीं. तांणी ताका जाप दिली, सायबा, असलीं उतरां कित्याक उलयताय? तुजे सेवक केदींच अशें करचे न्हय. पळय, आमच्या चिलांनी आमकां मेळिल्लो दुडू कानान देशांतावन पाटी हाडून आयल्यां. तर तुज्या धन्याच्या घरांतलें भांगार वा रुपें आमी कित्याक चोरूंक जाय? तुज्या सेवकां पैकी कोणाय एकल्या कडेन तो गोबळो मेळत तर ताका मरणाची शिक्षा फावो आनी आमी तुजे गुलाम जातल्या. तो म्हणा लागलो, बरें, तुमी सांगिल्ले प्रमाणें जावं. कोणा लागीं तो गोबळो आसा तो म्हजो गुलाम जातलो, पूण तुमी हेर सकड निरापराधी. उपरांत हरएकल्यान आपलें चील बेगीबेगी सकला दवरलें आनी तें उक्तें केलें. मालगाड्यांतावन निमाण्या पर्यंत ताणें तांची सोदना केली आनी गोबळो बेजमीच्या चिलांत ताका मेळ्ळो. हें पळोवन ताणीं आपलीं वस्त्रां पिंजलीं. उपरांत हरएकल्यान आपल्या गाडवाचेर आपलें चील घालें आनी शहराक ते पाटी आयले. जुदा आनी ताचे भाव जुजेच्या घरा पाटी येताना तो आनीकय थंयच आसलो. ताचे मुखार ते धर्नीर सरपटले. जुजेन तांकां म्हणलें, तुमी हें कित्याक केलें? म्हजे तसलो मनीस ज्योतिशाच्या बळान घडयल्लें सगळें सोदून काडूंक शकता म्हूण तुमी नेण आसल्यात? जुदान जाप दिली, सायबा, आमी तुका कितें सांगूं? कशें आमी तुजे कडेन तर्क करचें? आमी निरापराधी म्हूण कशें दाखोवचें? देवान तुज्या सेवकांचो अपराध दाखोवन दिला. कोणा कडेन तो गोबळो मेळ्ळा? तो मात्र न्हय, आमी सकड आतां तुजे गुलाम. जुजे म्हणालो, ना, तशें हांव बिलकूल करचो ना. जाचे कडेन तो गोबळो मेळ्ळा तो मात्र म्हजो गुलाम जातलो. तुमी हेरांनी तुमच्या बापायसरशीं शाबीत पाटी वचयत. जुदा जुजेक लागीं सरलो आनी म्हणालो, म्हज्या धन्या, दया करून तुजे लागीं उलोवंक म्हाका सोड. म्हजेर रागार जायनाका, कित्याक तूं फाराव्याक समासम. धन्या, आमकां तुज्या सेवकांक तुवें विचारलें, तुमकां बापोय आनी भाव आसात? आमी जाप दिली, आमकां एक म्हातारो बापोय आसा आनी ताका आपले उतर प्रायेर जल्माल्लो आमचो एक निमाणो भाव आसा. ह्या चेडक्याचो खाशा भाव मेला आनी ताच्या आवयच्या भुरग्यां पैकी तो एकलो मात्र आतां जिवंत आसा. ताच्या बापायक तो भोव मोगाचो. तुवें तुज्या सेवकांक सांगलें, ताका म्हज्याच दोळ्यांनी हांवें पळोवचे खातीर म्हजे सरशीं ताका हाडा. आमी तुका जाप दिली, आपल्या बापायक सोडून येवंक ताका जायना. ताका ताणें सोडून आयल्यार ताचो बापोय मरतलो. पूण तुवें तुज्या सेवकांक सांगलें, तुमचो भाव तुमचे सोवें आयिल्ल्या शिवाय म्हजे दिश्टीक तुमी पडोवंक नजो. आमी आमच्या बापायसरशीं पाटी गेल्या आनी तुवें सांगिल्लें तें सगळें आमी ताका सांगलें. तुमी पाटी वचा आनी इल्ली धान्य मोलाक हाडा म्हूण ताणें आमकां सांगलें तेन्ना आमी ताका म्हणलें, आमच्यान वचोंक जायना. आमचो निमाणो भाव आमचे सोवें आयल्यार आमी वेताव, कित्याक
आमचो निमाणो भाव आमचे सवे आसल्या शिवाय ताचे मुखार वचोंक आमकां सोडचें नात. आमच्या बापायन आमकां सांगलें, म्हजे बायलेन म्हाका 2 पूत दिले म्हूण तुमी जाणात. एकलो म्हाका सांडून गेला आनी हांवें म्हळें, क्रूर मनजातीन ताका पापसिलो जावयेत. तो गेल्ल्या उपरांत ताचेर हांवें एक दिश्ट सैत घालूंक ना. आतां हाकाय तुमी व्हरतात. ताका कितेंय घडत जाल्यार खंतीन भरलेली पिक्या केंसांची म्हजी तकली पाताळाक तुमी धाडटल्यात. हांव आतां म्हज्या बापाय सरशीं पाटी वचन जाल्यार आनी चेडो आमचे सवे नातल्यार बापय आनी पूत एकाच काळजाचे देखून चेडो आमचे सवे ना म्हूण पळयतच तो मरतलो आनी आमच्या बापायची खंतीन भरलेली पिक्या केंसांची तकली पाताळाक धाडूंक आमी कारण जातल्या. पूण हांव त्या चेड्याच्या जिवाक जामीन रावलां. हांवें म्हळां ताका, हांव तुजेशी पाटी हाडिना जायन जाल्यार म्हज्या बापाय मुखार हांव सदांच गुन्यांवकार जातलों. त्या चेड्या बदलाक म्हाका तुज्या सेवकाक तुजो गुलाम जावन रावोंक सोड आनी तो आपल्या भावा सवे पाटी वचूं दी. ताका हांगा सोडून म्हज्या बापाय सरशीं हांव कशें पाटी वचूं? म्हज्या बापायचेर येवची ती ख्यास्त पळोवंक हांव सोंपचो ना.